प्रशांत दोंगरेर हो इंत्रूज उत्सव म्हणटा तो सारको बरो फेमस आहा, आख्ख्या गोंया फेमस आहा. तर आतां तयारी चलता तेजे फाटल्यान आमी पळयता माटो आहा पळय ते तयारी चलता. तर इंत्रुजाच्या भाशेन तेजे बाबतीन आमकां सांगशी केन्ना चालू, कितलो दीस? पळय आमचो इंत्रूज आतां 14 तारखेच्यान सारको स्टार्ट आसा. 14 तारखेक आमची फट्यासवारी म्हणून आसता. सो ती एक रंगीत तालीमशी आसता. सारकी सत्री फुलयता ती 15 तारीख ती 20 तारीख सुद्दां आमचो फंक्शन जाता. 15 तारखेर सत्री फुलयता, 16 तारखेर आयताराक सगल्यांक घरान भोंवता. सोमाराक आमचे एक लालकी मंडप म्हणून आसा. थंयची आमची एक लालकी आसा, देवाची पालकी आसा, ती फूल रावंड मारता देवाच्यान. तेजी सुवाशिणी आसता पळय आमच्यो ज्यो हे बायले आसा ती उटी भरतात देवाच्यो. सो आनी मंगळार दीस आमचो एक व्हडलो हें म्हणून 18 तारखेर आमचो सगळ्यांकून व्हडलो दीस इंत्रुजाचो मेळ आसा. थंयचे गोंयभराचे लोक हांगसर ते हेका येतात, म्हणजे ते दिसा येतात मंगळाराक हांगा येता. आमचे मेळ आसा, आमचे रोमटा मेळ आसा, ते सगळे गांवांक रावंड मारतात. एक म्हाका पळय आतां उलयता आसतना म्हाज्या आंगार काटे येवपाक लागले. सो हो दीस सगळ्यांकून व्हडलो दीस ते दिसा येतात. मागीर 19 तारखेर आमचे हें आसा, गुलार आसात. गोंयांत तुमी म्हणूंक शकता जांबावलेचो पयलो गुलार जाता तो आमच्या गोंयांत तो दोंगरेर जाता, आमच्या देवाच्या पांयां कडेन जाता. सो तो एक 19 तारखेर थंय आसा. आनी 19 तारखेर हेवूय येयल्ली आसा, आमची शिवजयंती येयल्ली आसा. सो तो एक व्हडलो दीस जाल्ल्या भशेन आसा तो आतां. आनी 20 तारखेर आमची एक हितून हांगा हें आसा पळय, आमची इंत्रूज मंडप आसा थंय हें जाता, पुजा जाता, देवाची पुजा जाता. सो हो आमचो स्केड्यूल आसा. बेजिकली तुमी म्हणूंक शकता 15 ते 19 तारीख सुद्दां आमचो हो फेस्टिवल आसा, 5 दीस फेस्टिवल आसा. 14 तारखेर फट्यासवारी एक रंगीत ताली आनी 20 तारखेर आमची हें पुजा. सो आमची तयारी आतां आमची चालू आसा. तुमी पळोवपाक शकतले हांगसर हें केलां, व्हडलें आर्क चालू आसा. हो आमचो आमदार विरेश बोरकर आसा. तेणी इनिशिएटीव घेवन तेणें हो प्रोसेस स्टार्ट केल्लो आसा हें घालपाचो. आतां सद्या स्टार्टिंगूच हें आसा, तेका पड्डे येतले, तशेंच लायटी येतल्यो. आनी तूं पोरूय तुमी पळयल्लें आसतलें, पोरू बरें जबरदस्त सारकें हें डेकोरेशन जालें. तेज्याकून व्हडलें डेकोरेशन करपाचो हे फावट आमचो प्रयत्न आसा. कित्याक जेन्नाच्यान आमची पंचायत बॉडी, आमची विलेज पंचायत हावसिंग मंडळ फॉर्म जाली, फर्स्टूच वर्सा आमी एक डिफरंटूच हें केल्लें, डेकोरेशन केल्लें. सेकेंडूय इयर पोरूय आमी तें बरें डेकोरेशन, तेज्याकून बरें डेकोरेशन, आनी हेवूय वर्सा आमी तेज्याकून बरें डेकोरेशन करतले. तशेंच तुमी पळोवपाक शकता, तुमी फूल रावंड मारतले गांवाचे सगळे आपले वाड्यार सगळे लोक आपले जे हितून प्रयत्न करतात आनी बरें डेकोरेशन करपाचें आसा. सो हांव सगळे गोंयकारांक एक उलो मारता की तेंच्यांनी हे इंत्रुजोत्सव आमचो आसा तो 15 तारखेच्यान स्टार्ट आसा. तेका मुद्दमून आपली हजेरी आमच्या गांवांत रावपाची, देवीचो आशिर्वाद घेवपाचो. कितें बरें आसा तें देवाचें हें सगळें आशिर्वाद घेवन बरें पळोवपाचें सगळें. सो सगळे लोकांक अपील करता. तशेंच आमचे जे कोण मिनिस्टर आसा, नाल्यार CM आसा, नाल्यार आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा, सगळे मिनिस्टरांक हांव, मिनिस्टर न्हू MLA सगळे आसा, आमदार आसा, तांकां उलो मारता तेंच्यांनी आमच्या गांवांत येवपाचो, आमचे इंत्रूज आसा ते बरे भशेन पळोवपाचें. कित्याक लास्ट टायमूय हांवें अपील केल्ली, तुमच्याच माध्यमांच्यान अपील केल्ली. आमचो युनीक असो फेस्टिवल हो इंत्रुजाचो, तो गोंयभर वळखतात तेका, पूण तेका आजून गोंयभर तेका मान्यता गावल्ली ना. सो गोंयचो फेस्टिवल म्हणून आमी एक डिक्लेअर करपाची गरज आसा. आमचो आमदाराचो प्रयत्न चालू आसा, नाल्यार कोण व्हडले आसा, आमचो विष्णू वाघ आसा, तेणें प्रयत्न स्टार्ट केल्लो तो. सो हांव मागणी करता आमचो गोंयचो इंत्रूज फेस्टिवल हो गोंयचो फेस्टिवल म्हणून हें करपाचो म्हणून. तो स्टेट फेस्टिवल एक जावपाक दर्जो दिवपाक एक जायते हें आहा, प्रोसेस भरपूर व्हडलो आसा. भरपूर व्हडलो, पूण कित्याक हें आमचें युनीक एक हें आहा फेस्टिवल कित्याक जायना? कित्याक जायना? हय, कित्याक जायना दिसता तुका? तें आमकां पळोवचें पडटलें, फॉलोअपूय घेवपा जाय तेजे बद्दल. सो हें आसा आमचे कोण आमदार आसा तेजे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, तो मुखार कसो व्हरपाचो, तो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा मुखार कसो व्हरपाचो. आमी येवन हांगा उलयतले म्हणून जावपाना स्टेट फेस्टिवल करा, पूण तेजो प्रोसेस मुखार चालू करपाक जाय. कित्याक आमी हे 2 वर्सान तरी आमी एक बरो प्रयत्न असो करता की लोकांक हांगा एट्रॅक्ट करपाचें. आनी एट्रॅक्ट करपाक होच लायटिंगूच केलें म्हण जायना, नाल्यार हें आमचो तुमी तुमच्या माध्यमांच्यान सांगूंक सोदता, आमचें एक सुवारी वादन आसा दोंगरेवेलें स्पेशल. सगळे आमचे जाणटे ते भुरगे सुद्दां ते सुवारी वादन केन्ना जातलें, खंयच्या दिसा जातलें? तें स्टार्ट आमी 15 तारखेर रातचे 15 तारखेर रातचे माटवांनी सगळे 5 मंडप आसा आमचे. 5 मंडपांनी आपले लोक आसात ते वाजयतात तें मंडप हें. आनी मागीर येवन तेच रातचे शेनवाराकूच ते येता, इंत्रुजा माटवान सगळे एकठांय जाता.
सगळे एकटे येवन सगळे आपापले माटवांचे हें वाजयतात सुवारे. ते एक युनीक अशी स्टायल आसा ती, आनी एक तुमी पळोवपाक गेल्यार ते आडपय एकूच वाजयतात ते. पूण आमचे दोंगरेर अशें म्हाका जाल्यार अशें दिसता की युनीक अशें वाजप तें सगळ्याक फेमस जावं जाय. तुमी आतां पळयता आसतले शिगम्याक आसा वाजयतात, धोल वाजयतात, ताशे वाजयतात, ते एक डिफरंट जाल्लें आसा. आमचे दोंगरेरूय दोंगरी शिगमोत्सव मंडळ तुमी म्हणूंक शकता एक व्हडलो फेमस ग्रूप एक रोमटामेळाचो, तोवूय आमचे दोंगरेर आसा. ते सगळे भुरगे हांगसर हें करतात. सो एक युनीक अशी आमची कला आसा. आमच्या सगळे भुरग्यां कडेन धाकटे भुरग्यां कडेन सगळ्यांची, ते व्हडले भुरग्यां सगळ्यां कडेन ही कला आसा. ती लोकांच्या फुड्यान वचपा जाय, आख्खे गोंयभर वचपा जाय. सुवारी वाजोवन तुका म्हटलें ती गोंयभर पसरपाक जाय, कित्याक हें आमच्याच गांवांत आसा सद्या. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तुमी इद्रुजाक बरे उमेदीन आपली उपस्थिती हांगा लावपाची. देव बरें.